हालींच कोंकणीन आपलो 33वो कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस मनयलो. 33 वर्सां फाटीं कोंकणी भास संविधानाच्या 8व्या सुचीत गेली आणि कितलीशींच दारां खरें म्हळ्यार कोंकणी खातीर उक्ती जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली काय ना तें आमकां अजुनूय खबर ना. पूण खूब वर्सां उपरांत कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस व्हडा उमेदीन आमकां गोंयभर मनयल्लो दिश्टी पडलो. कोंकणीच्यो वेगवेगळ्यो संस्था म्हणया, शिक्षणीक संस्था, विद्यार्थी, कार्यकर्ते, लेखक अशे कितलेशेच जाण म्हणजे रस्त्यार येवन किंवा सभाघरांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी जावन हो दीस मनयलो आणि ज्या संस्थेच्या उल्याक ओ दिवन ह्यो कार्यावळी घडून आयल्यो ते गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष आनी धडाडीचे फुडारी डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी आयज आमच्या सांगाता आसा. तांच्या सांगाता आमी कोंकणी विशीं थोडीशी चर्चा करया, तांची कांय मतां जाणून घेवया. पूर्णा सर, पयलींच विचारपाक सोदता की हो जो येद्या व्हडल्या संख्येन लोक आयले आनी तुमी हो दीस मनयलो, कितें आशिल्लें? म्हणजे शक्ती प्रदर्शन करपाचो हेतू आशिल्लो काय आनंद उत्सव मनोवपाचो हेतू आशिल्लो? आशिल्लो स्वाभिमानाचो दीस मनोवपाचो, आमचो जैताचो दीस तो. आमची लोकभास कोंकणी साहित्याची भास जाली, राजभास जाली, साहित्य अकादमीची मान्यताय आमकां मेळ्ळी आनी मागीर संविधानांत आमी गेले. हो येदो व्हडलो प्रवास आमचो संघर्शाचो आसाच, पूण तितलो कर्तृत्वाचोय आसा आनी त्या संघर्शाक आनी कर्तृत्वाक सलाम म्हणून हो राष्ट्रमान्यतायेचो दीस आमी मनोवपाचो. आनी तो मनयतना सगळ्यांनी एकवटान मनोवपाचो. एका निमतान सगळे जाण मेळुया, एका निमतान जोश निर्माण करया गोंयभर, एका निमतान आमी एकवटाचें दर्शन घडोवया आनी सामान्य लोकां मेरेन, तरणाट्यां मेरेन 8वे वळेरीन कोंकणी गेल्या म्हणजे कितें जालां हाजी थोडी तरी जाणीव निर्माण करुया. थोडी तरी एका दिसाच्या कार्यावळीन ती जायना, खूब आसा तो वाव, पूण थोडी तरी जाणीव जावची ह्या उद्दिश्टान आमी हें कार्य हातान घेतलें. आनी बरें दिसलें म्हाका, सगळ्यांनी एकमतान उखलून धरलो हो आवाज, उलो आयकून घेतलो आनी उत्स्फूर्तपणान वांटो घेतलो. एकूय तालुको उरलो ना हाजी खोशी म्हाका चड आसा. एका तालुक्यान 2-2 एक्टिविटी जाल्यो, 3 एक्टिविटी. बरोबर. पेडणे ते काणकोण मेरेन तुमी म्हणटा तशें हो उत्सव मनयलो आनी तुमी सांगलें तें खूब बरोबर आसा की खूब जाणांक दिसता की 8व्या अनुसूचीन कोंकणी गेली म्हळ्यार कितें व्हडलें जालें, एक टॅक्निकल गजाल आशिल्ली अशें खूब जाणांक दिसता. पूण ताज्या फाटलो संघर्श, ताज्या फाटलें दबाव तंत्र, कितल्योश्योच गजाली आसा ज्यो आमकां खबर ना. आनी खरें म्हळ्यार 8व्या अनुसूचीत गेल्या उपरांत कितलीशींच दारां उक्ती जावंक जाय आशिल्ली. ती दारां उक्ती जाल्यात काय कितें? खऱ्या अर्थान कोंकणी म्हणजे केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो म्हणया किंवा एकंदर कोंकणीक जें एक राष्ट्रीय स्थान मेळपाक जाय आशिल्लें तें मेळ्ळां काय कितें? भाशा आनी साहित्य ह्या संदर्भांत खुबशें काम सुरू जाल्लेंच आसा. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेज मैसूर आसा. मागीर पुण्याक नॉन कोंकणी लोकांक शिकोवपाची वेवस्था आसा. मागीर आमच्या साहित्य अकादमीन तर पयलींच पाविल्ली म्हळ्यार, पूण तातूंत आनीक वाड जाली, बाकीची दारां उक्ती जाली साहित्या खातीर, भाशे खातीर, यंत्रणा ही जालीच. पूण आमीच त्या फायदो घेवंक आमी फाटीं उरल्यात. कालूच संदेश प्रभुदेसाय सारकिल्लो पत्रकार म्हणटालो की 11,000 सुमार नोकऱ्यो ह्या 8वे वळेरीन आमी गेल्ल्या कारणान आमकां उपलब्ध आसात, आमी थंय अजून स्पर्श सुद्दां करूंक ना. केंद्रीय आस्थापना आसा थंय आमी सोदून काडूना आमचे खातीर कितें येवजणी आसा, कितें लाभ मेळूं येता हे विशींचो अभ्यास जावं सोदकार्य आमी सुरू करूंक ना. ते नदरेन हांव खूब जाणकार आसात हे बाबतींत. ह्या जाणकारांनी आमकां गायड करचें, ह्या जाणकारांनी सोदून काडचें आमकां खंय खंय उपलब्ध जावं येता संदी, खंय खंय आसा, आनी सल्लो दिवचो, सुचोवण्यो दिवच्यो. त्या सुचोवण्याची फाटपुरवण करून मुखार वचून कामाक हात घालूं येता अशें आसा. पूण संद्यो उपलब्ध आसा, दारां उक्ती जाल्लीं आसात. बाकीच्यो प्रगत भाशांनी हाजो फायदो ऑलरेडी घेतला आनी आमकांय खबर आसचो ना जो कोंकणी समर्थक म्हणून वावुरला, संघर्श केला ताका सुद्दां खबर आसची ना आणि काही जणांनी त्याचा लाभ घेतलाय आसतलो. बरोबर. म्हणजे हालींच हांव शरद रायकर हे आमच्या भुरग्याकडे उलयताले जो आयज लोकसभेत कोंकणी इंटरप्रिटर म्हणून काम करता आणि तो म्हणटा की डोंगरी मैथिली सारक्यो भासो ज्यो भाशांनी म्हणजे साहित्य सुद्धा सारकें ना त्यो भासो थंय पावल्यो लोकसभेन आनी कोंकणी कितलेशेच नंतर. आनी अजुनूय तो म्हणटा की थंय 2 जागे खाली आसा, रिते आसा, पूण आमचे भुरगीं थंय वचपाक तयार ना. म्हणल्यार कितलीशींच दारां उक्ती आसात. तुमी
म्हळें तशें की आमी पांय घालून तातूंत भितर सरपाची सरपाक जाय. एका तरेन गरज आसा. सर हांव थोडेशे गोंया कडेन येता. गोंयान राजभास कायदो चालीक लागलो आनी आमकां खबर आसा तो केदो व्हडलो संघर्श आशिल्लो म्हणटा तो, म्हणजे ते आमकां अशेंच कोणें काडून दिवंक ना म्हणटा तशें. गोंयान जो राजभास कायदो आज चालीक लायला ताजे विशीं तुमी कितले समाधानी आसा? गोंयांत राजभास कायदो चालीक लागपा खातीर केन्ना सावन आमी संघर्शांत आसा. कायदो चालीक लागू जाय म्हणून. बरोबर. गोवा हितराखंड मंचा सारकिल्ली चळवळ ही अशाच विचारान प्रेरीत जाल्ली, मुखार घेतिल्ली आमी. बरोबर. पूण एक बरें दिसलें की आर्लेकर सभापती जेन्ना जाले, मनोहरभाई पर्रीकाराच्या काळांत आसतले, त्या वेळार विधानसभेन कोंकणी कामकाज पुराय रितीन सुरू केलें आनी सरकारी नोकर, सरकारी सर्वीस करप्यांक कोंकणीचे गिन्यानाचे प्रशिक्षण दिवचे खातीर चर्चिल आलेमांव जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्ले तेन्नाय बी ताणें सुरू केल्लें. ऑफकोर्स मदीं खंड पडलो, मदीं तें बरें नेटान चालू जालें, पूण जाता, चालीक लागला. आनी म्हाका दिसता आतां प्रेझेंट गव्हर्मेंटान कोंकणीच्या बाबतींत पयर सुद्दां विधानसभेत जी भुमिका घेतली ती ताजोच भाग आसा. बरोबर. आनी आतां प्रशिक्षण तर चालूच आसा सरकारी सर्वीस करपी मनशां खातीर. हे राजभास कायदो चालीक लागपाचोच एक भाग आसा. आमचे फलक आसा, सरकारी खात्याचे फलक आसा, निम सरकारी खात्यांचे डिपार्टमेंटाचे फलक आसा. हे फलक फळे म्हणया, म्हण तांचे नांव तकटे म्हणया, कोंकणींतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. हेर भासांनी आसात पूण कोंकणींतल्यान दिश्टी पडटा प्रत्येक कडेन. वय बी राजभास चालीक लागिल्ल्याचोच भाग आसा. आनी कांय शैक्षणीक मळार खास करून कोंकणीक राजभास म्हणून जे तांत्रीक चौकटींतले कायदे आसतात जे हेरा भासांक लागता, हेरा विशयाक लागता, ते कोंकणीच्या बाबतींत सदळ केल्यात. म्हणजे उणो विद्यार्थी आसलो सुद्दां जाल्यार तो विशय शिकतलो भुरगो आनी ताजे खातीर पूर्ण वेळ टिचर आसतलो, अशी सुद्दां तजवीज जी केल्ली आसा शिक्षणांत ती सुद्दां ताजोच भाग आसा. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा ज्यो खातीर राजभास कायदो ल्हव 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 चालीक लागला. पूण इतल्याचेर आमी थांबूंक जायना. आमी अजून काम करूंक जाय. अजून आमी सगळी मळां जी आहा ती सोदून काडूंक जाय आनी एकलोच काम करचो ना. साबार जाणांनी हाजेर वेगवेगळे तरेन काम करचें पडटलें. आयचो सरकार तर खूब पॉझिटिव्ह आसा. आयच्या सरकारा कडेन वचून मागणी करपाक जाय, जावं मांडपाक जाय बरे रितीन प्रस्ताव, कितें काम केल्यार कशें वतलें. आनी म्हाका खात्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुखेलमंत्री आनी ताजे बाकीचे मंत्री ह्या राजभास कायद्याच्या संदर्भात कोंकणी चळवळीची जी मागणी आसा ती ते सकल उडोवचे ना. बरोबर बरोबर. आनी सर तुमी म्हणटा तशें की एका तरेची खंत की इतल्या वर्सां उपरांतूय सरकाराक आपली भुमिका स्पश्ट करची पडटा. म्हणजे अजुनूय आमचे वाद कित्याक मिटनात, लिपये बाबत आसत किंवा अजुनूय बी मराठी कोंकणी म्हणजे इतल्या वर्सां उपरांत सुद्दां. आनी त्या माचये वयल्यान कांय अश्यो सरळ घोशणा वतात की आमी आतां पॉलिटिकली प्रयत्न करपाक जाय, नाजाल्यार आमी मतांच्या दृश्टींतल्यान प्रयत्न करपाक जाय, अशें सरळ राजकीय म्हणटा तशें स्टेटमेंट ह्या माचये वयल्यान वचपाक लागल्यात. हे वाद आमच्या भितर अजुनूय कित्याक मिटनात आनी कित्याक परत परत उफाळून येतात? हो प्रश्न कित्याक येता हो म्हाकाय आसा. म्हाकाय बी दिसता अशें कित्याक जावचें. इतलीं वर्सां जालीं गोंयची पिळगी, गोंयचो लोक, गोंय आमच्या सांस्कृतीक सामाजीक जिणेंत कितलो संघर्श आमी भाशे खातीरूच करप. भाशा म्हणून पळयनाशिल्ले तें एक आमचें साधन, आमच्या उन्नतीचें साधन, तें आमच्या उदरगतीचें साधन, तें माध्यम तें आमकां साध्य करपाक जाय. आमचे भाशेंतल्यानूय कर्तृत्वाची उंचाय आमच्यान गाठपाक जाता. आमची भास आमच्या सगळ्या हितांचे संरक्षणाची एक प्रतीक आसा. हें आमी सिद्ध करपा खातीर भास मागताले. भावनेच्या रितीन आमी मागली, मात्र भावना आसात, पूण भावनेक विधायक आनी रचनात्मक आमी बैठक दिवंक सोदताले. ती दिली आतां आनी मुखार वता. पूण आयज जे फक्त भावनीक रितीन ब्लॅकमेलिंग करूंक सोदता, समाजा भितर फूट घालूंक सोदता, सोशियो पॉलिटिकल मुवमेंट मुखार व्हरूंक सोदता, ह्या लोकांक भाशेचें पडूंक ना आनी भाशेच्या माध्यमांतल्यान हित जपपाक जाय ह्या विचारांचेय पडूंक ना. ते आमच्या नवे जनरेशनाच्या फुडारा कडेन खेळटात. हे ताणें थांबोवचें अशें हांव हात जोडून मागता. ह्या कांय जाणटे आसा हातूंत
मतांची भास करता. आज तुम्ही मतांची भास करून एक भाषा आमच्या राज्यभाषेत दार उक्ते करून भितर घालया म्हणटा. हांगा गोंयान आयज लोकशायेन इतले भितर सरल्या लोक आनी पयले कन्नड येतली. कन्नड म्हणटले आमची मतां हांगा आसात. बरोबर. बाकीच्या हेर राज्यांतले म्हणटले आमची मतां हांगा आसात. बरोबर. सो मतां आनी राजभास हें जर समीकरण केलें जाल्यार तुमी खंय व्हरून सोदता गोंय आनी गोंयची भास हो चुकीचो स्टँड आसा. हांव तांचे कडेन मागता तुमी परत पुनर्विचार करचो. तुमी जे कितें चलयला त्या कार्याचेर पुनर्विचार करचो. नवे पिळगे कडेन खेळूं नाकात. नवे पिळगेच्या फुडारा कडेन खेळूं नाकात. नवी पिळगी जागृत आसा. नवे पिळगेक बेस बरें कळटा खंयची भास आसल्यार कितले सुरक्षीत आसात आमी आनी खंयचे भाशेन आमच्या अस्मितायेचो मंत्र लिपला हें पूर्ण पिळगेक खबर आसा नवे आनी कोंकणी मनशाक तर खबर आसाच. ती जागृत आसा. पूण ही अशी तरेची सामाजीक फूट अस्मितायेच्या संदर्भातले मतभेद अस्मितायेच्या संदर्भातलो वैचारीक प्रदूषण हे ह्या जाणटेल्यांनी थांबोवचें हो म्हजो रिक्वेस्ट ही विनंती. बरं सर, रोमी लिपयेचो जो विशय आसा म्हणजे आमी म्हाका दिसता आमी सगळेच मान्य करतात की रोमी लिपयेन साहित्य रचताले, अजुनूय रचपी लोक आसात. तातूंत खूब बरें साहित्य आसा. रोमी लिपीचे जे आमचे भाव आसा तांकां लागीं करपा खातीर आनी तांकां एका तरेन म्हणजे तांच्या भितर जे गैरसमज आसा तशें आमी जर धरले की तांचे गैरसमज जाल्यार ते पयस करपा खातीर कितें खाशेलो वावर जावपाची गरज तुमकां दिसता? वावर आतांच न्ही, वावर बरो पयलीं सावन सुरू जाल्लो आसा. हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव, मुसलमान भाव आमी सगळे धर्माचे कोंकणी खातीर काम करत आयिल्ले आमी. नाते आमी दायजी एकमेकाचे. आनी त्या नदरेंतल्यान रोमींतल्यान पुस्तकां बरोवप, बरोवप्याक उर्बा दिवप, पुरस्कार दिवप, ते खातीर जें कितें करूं येता तो आदार दिवप हें काम चालूच आसा. आमी तांकां म्हणटना आमी ते पलतडचे आमी आलतडचे अशें केन्नाच म्हणा. ते आमचेच. पूण कांय लोक आसा सगळ्यांनी कांय लोक आसा हे गैरसमज सामाजीक फूट पडूंक शकता असले तरेचे विशय परत परत उखलून धरतात. ते कांय लोक आसात, थोडे लोक आसात. ते थोड्या लोकां खातीर बहुसंख्य लोक जे आसा ते बळी वतात. म्हणून आमी भंय आसा, आमकां हुस्को आसा सामाजीक रचना आमची फुटून वचत, तुटून वचत. पूण हांव तांकां ह्या व्यासपिठान तुमच्या माध्यमांतल्यान परत विनंती करूंक सोदतां की आमी येदेशें गोंय, ह्या गोंयान आमची लोकसंख्या कितली, नीज कोंकणी उलोवपी आनी नीज गोंयकार म्हणप्यांची, त्या पॉप्युलेशना भितर त्या लोकसंख्ये भितर जर आमी भाशावादानूच एके वटेन तो मराठी वाद हाडटा, एके वटेन लिपीवाद हाडटा, भाशावाद असो फापसून कातरून तोडून उडोवपाक सोदताय आमी. भाशा एकीकरण जावपाचें तें बरोबर न्ही. हातूंतल्यान फायदो घेतले भलतेच जे पॉप्युलेशन, जी लोकसंख्या गोंयान वाडल्या बिगर कोंकणी मनशाची, बिगर कोंकणी उलोवपी मनशांची. बाकी भारतीय ते आमचे, ते बाबतींत दुबाव ना, नागरिकूच ते आमचे. पूण आमच्या राज्याची राजभास आनी लोकभास हाका हाजे कडेन आजनेर करपी हेजे जे पळय चळवळी चल्ल्यात तांचे कडेन हांव परत एकदां मागतां की तुमी थोडेच जाण मतभेद निर्माण करतात आनी बहुसंख्य लोकांक वेटीक धरता. हें चुकीचें आसा. हाजो फायदो भलतोच घेतले आनी आमी गोंयकार जे भाशा हे मंत्र धरून लिपी आनी वेगवेगळी राजकारणां चालू केल्या ते फसतले आनी ते फटवतले. आनी आमी तरी इतले जागृत रावपाक सोदता. तुमी चळवळी चलयले तरी तुमकां आमी फटोवंक कोणाक दिवचे ना आनी आमकां फटयतल्याकूय आमी फटोवंक दिवचे ना. बरोबर सर, म्हाका दिसता गोवा कोंकणी अकादमी कितलोसोच तेंप अशा तरेचो एक धडाडी अध्यक्ष आसचो म्हणून मागताली. आनी वसंत भगवंत सावंत जे तुमचे आदी अध्यक्ष आशिल्ले तांकां जितलो वेळ मेळ्ळो तांणी आपल्या पद्दतीन अकादमीचें काम स्ट्रीमलायन करपाचो खूब यत्न केलो. अकादमीचें काम आतां तुमच्या अध्यक्षते खाला तुमी कशे तरेन पळयतात की तुमी प्रामुख्यान खंयच्यो गजाली तुमच्या नदरे मुखार दवरल्यात ज्यो तुमी सुरवात करपाक सोदतात एक अध्यक्ष म्हणून? पयलीं म्हणजे गोवा कोंकणी अकादमी ह्या हातूंत एक कोंकणी उतर आसा आनी दुसरें अकादमी उतर आसा. अकादमीचें काम हें एकाडेमीक काम करपाचें, चडशें एकाडेमीक काम जावपाक जाय.
आणि ते नदरेंतल्यान आतां पयलीं मेरेन प्रयत्न जाला ना म्हणना, तातूंत बदलत्या काळा प्रमाण एकाडेमीक काम करपाची क्षेत्रां खंयची, मळां खंयची हे वेंचून काडून ताची वळेरी करून कामाची वांटणी करून हांव ही बैठक मातशी वाडोवंक सोदतां, एकाडेमीक कामाची बैठक, जातूंत KG to PG मेरेन आतां शिक्षणाची नवी तरा आयल्या. NEPचो नवो सिलेबस आमकां लागू पडला. शिक्षणीक यंत्रणा बदलूंक लागल्यात. अशा वेळार शिक्षणीक यंत्रणा, शिक्षणीक मळांक, शिक्षणीक वेवस्थेक लागपी सामुग्री जी डिजिटल कंटेंटांतल्यान आसूं, संशोधनात्मक पद्दतींतली आसूं, सिलेबसाक सपोर्टीव सामुग्री जी जाय ती सामुग्री तयार करपाचें काम हांव हातान घेवंक सोदतां. संशोधनात्मक भितर काम आयलेंच, म्हणजे पाठ्यपुस्तकांक धरून दुसरे तरेचें साहित्य, सपोर्टीव साहित्य निर्माण करपाक जाय जाल्यारूय आयलें. मागीर कांय प्रशिक्षण वर्ग खास करून, म्हणजे आमी आमचे शिक्षकूच आसात, कांय जे शिक्षक BEd केल्यात, MA केल्यात, पूण MA करुना आनी BEdूय करुना अशाय शिक्षकांक कोंकणी शिकयतात, कोंकणी शिकोवंक लायतात. अशी बीन वेवस्था कांय कडेन आमकां आयकूंक येता आनी बी पळयतात. म्हण प्रशिक्षणाचे वर्ग सुरू करप कोंकणीच्या संदर्भांतले आनी एकाडेमीक फायन ट्युनिंग हाडप हो एक विचार हांवें तातूंत एक केल्लो आसा. हांगाच म्हज्या अकादेमीच्या एका कॉर्नराक ऑडियो विज्युअल एक स्टुडिओ निर्माण जावचो, जंय डिजिटल आर्कायव निर्माण जावचे आमचे. तातूंत कोंकणीच्या चळवळीचे आर्कायव, ते म्युझियम, डिजिटल म्युझियम आर्कायव ते सगळे भितर तयार जावचे, निर्माण जावचे, हे खातीर म्हजो प्रयत्न आसतलो. दुसरें बोली कणकणी कोंकणी हे एक हांव विचार केला. कारण आमच्यो बोलयो इतल्यो आसा, दर 10 किलोमिटराचेर भास बदलतात, पूण बोलयो इतल्यो आसा, ह्या बोलयां भितर इतली रीच उतरावळ आसा, गिरेस्त उतरावळ आसा, ती उतरावळ मुख्य प्रवाहान अजून तितली दिसना, तितले दिसना. म्हणटकच त्या बोलयांचो अभ्यास करपी एक खास व्यक्ती नेमून तांकां संशोधनाचे थोडेशें प्रशिक्षण दिवन त्या गांवांतल्या बोलयांचो अभ्यास करपा खातीर धाडप. आनी बोली कणकणी कोंकणी हें मिशन कशें, ताका मनोरंजनाचेंय बीन आंग आसा. गांवांनी वचप, लोककाणयो आयकून घेवप, लोकगाराणी सांगणी आयकून घेवप, म्हणी ओपारी फक्त पुस्तकांनी वाचप न्हय, तांणी प्रत्यक्ष आपले बोलयेन, आपले शैलीन त्यो म्हणच्यो, आयकुच्यो आमी, आनी ताजें संकलन करपी एक व्यक्ती अकादेमीच्या वतीन काम करतलो त्या बोलयांचेर. अशे तरेचे विचार आमी आतां ताची रचना तयार करतात आनी तें जातलें. म्हणजे सगळ्या उतरावळींचो एक कोश निर्माण जातलो, सगळ्या बोलींचो एक कोश निर्माण जातलो, आनी अखिल भारतीय कोंकणी बोली संमेलन एक दीस घडून येतलें, जंय आमकां वेगळे तरेचें दर्शन दिसतलें, जे प्रत्येक ती बोली उलोवपी मनशाक कोंकणीची धनीपणाची भावना निर्माण जातली. हा, ही बोली ताजीच मरे, ही बोली हाचीच मरे, असो वाद नाका. स्टँडर्ड कोंकणी आमची आसा ती आसात, तातूंत भितर प्रत्येक बोलयांतली उतरां येवची आनी बरी बरी उतरावळ आमची गिरेस्त जावची, असो एक अभ्यास हांवें थारायला. त्याच बरोबर कलात्मक काम हें उणें लेखचें न्हय. कलेंतल्यान कोंकणी, कोंकणींतल्यान कला, असो एक विचार घेवन अकादेमीची घटनाच आमकां गायड करता. अकादेमीच्या घटना आमकां वेगळे वेगळे तरेन काम कशें करचें हे विशीं सांगता. म्हणटकच एकेच वाटेन कामाची गर्दी करप ना. साहित्य निर्माण जावपाकूच जाय, साहित्याचेर समिक्षाय निर्माण जावपाक जाय बदलत्या काळा प्रमाण. आज MA PhD संशोधनाचो वावर चल्ला, मग समिक्षा साहित्यय तितलें कसदार येवपाची गरज आसा, संशोधनात्मक साहित्यय तितलें कसदार येवपाची गरज आसा. आनी संशोधन आनी समिक्षा म्हणजे फक्त साहित्याची न्हय, भाशाशास्त्रीक नदरेंतल्यान जो वावर जावपाक जाय तेय नदरेन फुडें आमकां वचपा खातीर आमची घटनाच आमकां गायड करता. नव्यो नव्यो संस्था निर्माण करपाक जाय आमकां गांवांनी, ज्या गांवांनी आमी पावूना अशा गांवांत संस्था निर्माण करपाक जाय, आनी आडेगडेच्या त्या वाठारांतल्या कोंकणी मनशाक एकठांय हाडूंक जाय, असो एक विचार केल्लो आसा. संगीत, नाटक, फिल्म ह्या सगळ्यांक सांगड घालून कोंकणी साहित्यय बी प्रमोट जावचें असोय बीन एक प्रयत्न आमचो आसतलो. सो प्रशिक्षण,
साहित्य, भास, संघटन, बरोबर. कला आणि सांगला तशें एकाडेमीक कामाक वजन दिवप. म्हाका दिसता तुमचो ह्या सगळ्या क्षेत्रांतलो अनुभव हाच्या खातीर खूब पूरक थारतलो, कारण तुमी ह्या सगळ्या क्षेत्रांनी हाच्या पयलीं काम केलां आणि काम म्हणटा आसतना फक्त एक घटक म्हणून न्ही, तुमी नव्यो गजाली जल्माक घाल्यात. सो त्या नदरेन म्हाका दिसता अकादमी खातीर हो एक खूब पूरक आनी एक घटायची गजाल की तुमच्या सारकेलो अध्यक्ष अकादमीक लाभला. हांव निमणो प्रश्न घेता, थोडोसो राजकी प्रश्न. अशें म्हणटात की अकादमी म्हणया किंवा अश्यो ज्यो संस्था आसा, ऑटोनॉमस बॉडीज आसा, ताजेर पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट जावचे न्हय अशे तरेचो एक सदांच सगळ्यांचें एक मत आसता. हांव म्हणना की तुमी पॉलिटिकल, पूण तुमी भारतीय जनता पक्षा कडेन तशे लागींचे संबंद दवरून आसात. हांव उरफाटें विचारन की पक्षा कडेन लागीं आशिल्ल्यान ताचो फायदो कसो करूं येता, भाशे खातीर म्हणया, संस्थे खातीर म्हणया, किंवा आमी जे म्हणटात की हांगा फक्त अध्यक्ष म्हणून रावन न्हय, एक प्रशासक म्हणून काय जबाबदारी घेवन मुख्यमंत्र्या कडल्यान किंवा त्या संबंदीत लोकां कडल्यान काम करून घेवपाची गरज आसा. म्हणटकर ताचो फायदो तुमकां कशे तरेन जातलो? आमची स्वायत्त संस्था कोंकणी अकादमी सरकाराची बॉडी. बरोबर. सरकार जो निर्णय घेता तोच निर्णया फुडें वता. भाऊ काकोडकार आमचे पहिले अध्यक्ष कोंकणी अकादमीचे, जांच्या फुडाकारपणा खाला जाणें भर घातली म्हणून ही अकादमी आमकां आयज पळोवंक मेळटा. आमचें तशें न्ही आनी म्हजें तशें न्ही, खंयचीय आस्थापना घेया सरकारी, खंयचीय अकादमी घेया, हें सरकार आनी अकादमी हांचें नातें आसता. त्या शिवाय ते फुडें वचूंक शकत ना. भाऊ काकोडकर सुद्दां एका पक्षा कडेन आशिल्ले, फुडले सुद्दां अध्यक्ष खंय ना खंय ताका लिंक आशिल्ले, ते आसता ते आतांच जाला अशांतलो भाग ना. आतां प्रश्न असो की तुमी पक्षा कडेन लागीं आशिल्ल्यान कोंकणी अकादमीक फायदो कसो करून घेतले, हो प्रॅक्टिकल फुडें जावपाचो. आतां मागीर आतांच हांवें ताबो घेतला तेन्ना फुडें हांव म्हज्या प्रयत्नान आसा. आनी तुमकां आतांचेच एग्जाम्पल मेळ्ळां आसतलें, विधानसभेन मुख्यमंत्र्यांनी जी भुमिका घेतल्या आनी बाकीच्याय सत्ताधारी पक्षान जे समर्थन भुमिकेक त्या दिल्लें आसा, तातूंत थोडो भोव तरी अकादमीचो हात आसात आसा. तो थोडो भोव तरी हात आसात आसा. ऑफकोर्स उदय बाबा सारकिल्ले आमकां गायड मेळटा, आमचे वडील जाणटेले आमकां मार्गदर्शन करता आनी त्या मार्गदर्शना प्रमाण आमी सरकारा कडेन आमची मागणी जावं प्रस्ताव जावं आमी विचार दवरता. निश्चितपणान म्हाका जें कितें स्थान मेळ्ळां त्या स्थानाचेर बसून प्रामाणीकपणान जें कितें हांव विचार करता अकादमीक आनी कोंकणीक मेळोवन दिवपा खातीर तो हांव करतलो. आनी ते नदरेन म्हाका पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळटा. बरोबर. आनी म्हाका दिसता ताची खूब गरज आसता की आमी सदांच भाशे कडेन राजकारण हाडचें न्हय किंवा संस्कृती कडेन हाडचें न्हय म्हणटात, पूण जर राजकारणांतल्यान कांय पूरक गजाली मेळटात आनी राजकारणांतल्यान जर ह्यो सगळ्यो गजाली सक्षम जाता जाल्यार मागीर म्हाका दिसता अशे तरेची विधानां करप गरजेची न्ही. आनी आमी सगळेच राजकीय, म्हणजे हांव सदांच म्हणटा की आमी कोणूच अपॉलिटिकल न्ही, आमी सगळे तरेन पॉलिटिकल. आनी पॉलिटिकली आमची भास तितलीच स्ट्रेंथन जावपाची, तितलीच सशक्त जावपाची गरज आसा. जे आमी आतां विधानसभेत पळयलें आनी हांव मागन की मुखारूय बी आमकां पळोवपाक मेळचें. आनी जंय जंय काम अडलां, म्हणजे राजभास कायदो धरया किंवा आनी साहित्याच्या मळार जंय जंय तें अडलां, थंय गोवा कोंकणी अकादमी जालीच, पूण म्हाका दिसता तुमचें जें इतल्या वर्सांचो अणभव आसा, काम आसा, तें पूरक थारचें अशें हांव मागन. आयज म्हाका दिसता इतल्या ल्हान वेळात आमी कितल्याशाच गजालींक हात लायला. प्रत्येक विशय हो एक वेगळ्या मुलाखतीचो विशय खरें म्हळ्यार, पूण एक थोडेशे तरी गजाली तुमच्या मुखार मांडपाक मेळ्ळ्यो हाजी म्हाका खूब खोस आसा. सर, देव बरें करूं तुमकां. आनी तुमकां परबी भेटयतनाच तुमच्या फुडाराच्या वाटचाली खातीर तुमकां हांव खूब खूब यश आंवडेतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं.